सगळ्यांनी एक जावन आमच्याकडे सगळे काम केलेले असा. तशेंच ह्यान फुडें आमी काम करूया. जे आमी आतां करतात ते सगळ्यांक व्हडलें काम आसा. नॉर्थ गोवान तरी व्हडलें आसा. आमी आतां दाखयतना कशें दाखोवपाचे, आमी व्हडले कोण न्हू, आमी सादेत. आमी एका तेका कॉम्पिटिशन करून वचपाचें ना. कळ्ळें? तेतूंत तुमच्या सहकार्यान आज पासून तुमचें सहकार्य आमकां दिल्लें आहा. तशेंच तुमी फुडें दियात. कळ्ळें? आमी कितें तें कॉम्पिटिशन करया नाका, कितें तें आमी आमचें बेस्ट दिवया. कळ्ळें? आनी हंसाभाटच्या राजाचें नांव आमी वयर काडुया. अख्ख्या गोंयान तरी वयर काडुया. गणपती बाप्पा